ऑफिसाक येता मागणे करता त्याच्या तो मागण्याची मिटिंग आणि आराधना आणि सोडून उरता बरं हें जाता थोड्या तरी तुजी गाणी तो येता मागणे सोडून उरून गाणी करा कोलो बरो गता गे कोले थाने मागताना खाडी धरल्या बरी जाता म्हळ्यार नीज जावन तो डीपान वचून वाचता वाचून तो अर्थ सांगता ताका ताच्या प्रमाणे अर्थ सांगता आणि सोडवताना सांगचो अर्थ बरो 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 आसा बरो भक्तीच्या पर्स्पेक्टिव्ह डिवोशनल वे वय आमच्या सायंटिफीक वे ना जाल्यार ताचो अर्थ तो डिवोशनल वे सांगता काळजा लागता बरें लागता म्हाका खुशी कवचें हांव त्याला सांगता बरें का कवचें आमचो पात्रा बी दवणीक म्हणजे सांगता तो म्हणटालो कोलें बरें सांगता तो म्हणून तशें देखून तो आसलो ताचे जीवन चरित्र तो पयले फावटी आयल्या वेळार ताचे टेस्टामणी दिता टेस्टामणी जावन मस्त खोटो आनी पियोवणें करून आनी सोरचें दगलबाजी करचें आस्त भितर घालची आनी तशें आनी कोलें ताचें जिवनाचें तो सांगता यबा भिरांकुलो भिरावता ताणें केल्लीं कर्तवां थोडीं बरां सांगता तो कितें बरां केल्लें कोणा बरां पटयलें कोणाचो बरां जिवन पिड्ड्यार केलें कितल्या जाणां स्त्रियांचो मान ताणें पाड केल्लो आनी कितें बरें केलें पुरो सांगता तो मागीर हें म्हणटा गीत दिसतो अशें ताका मागीर देवाचे उतर वचून आपूण हें करता म्हणटा ताच्या जिणेचो कांटाळो आयलो ताका एक पिडा आयली ताका पिडा आयली आनी कांटाळो येताना ताणें काल केलें म्हणून सांगल्यार कांटाळो येताना ताणें ध्यान केलें देवाचे उतार पिडा येताना आपूण मरता म्हण ताणें ध्यान केलें जेजू म्हाका बक्षीस जेजू हांव इतलें वायट मात केलां म्हाका बरें करून घे चान्स दी वायट कर हांवें तुका मरचें गे सोमांग गे तुजे खातीर म्हाका रसुलोय न्ही गे तुजी एक मांडवळ आसा न्ही गे ती मांडवळ जारी करता म्हणसर म्हाका दी म्हणून तशें ताचें भलायकी ताका एका पात्रापान मागणें कर तो बरो जालो पिड्यातान वयर गेलो आतां बरो जाला आतां देवाचे उतार आराधना आनी करता आनी तो म्हणटा आतां न्हिगेक म्हणचें जालें म्हळ्यार देवान म्हाका म्हजें फेलियर अट्टरली फेलियर म्हाका सुलवणी येयली एका फाटल्यान सुलवणी येयली आनी हांवें पुरा वगडयली हांवें कोणा उणची आस ताणें पुरा भितर गेली पुरा वगडयली एका मिस्टेका वयली मिस्टेक जाली मिस्टेक सुलवणी येयली म्हाका देदेस्पर जालो पिड्यान पडलो पुरा पूण म्हजी सुलवणी देवान वापारली म्हणटा तो एक ताचें म्हाका टच जालें देवान खाली यूज केली म्हजी सोलवणी ताणें हांव सोलवली म्हणल्यार खाल करता पोट घाल म्हाका लागाड काडूं ना म्हजी सोलवणी ताणें दरखणेली देवान यूज केली आनी म्हाका खाली केलो ताणें जैता करूंक ताचे हातेर जावंक म्हजी सोलवणी ताणें वापरून म्हाका ताचे हातेर केलें म्हणटा प्रेज द लॉर्ड हांव आज देवाच्या हातेर जाला जाल्यार म्हजी सोलवणी ताणें खाली केली वय वापरली ताणें यूज केली म्हजी सोलवणी यूज केली थोडे आमी सोलवता आमी सुखी करता सोलवता आनी आमी कश्ट जाता चुकीन पडटा देव काय करता ती चुकी काणयता ताच्या हातान काणयता चुकी काणयता आनी ती चुकी वापरता आमकां खाले करूंक ताचे पावरफुल इंस्ट्रुमेंट हातेर करूंक आगोस्तीन ओलो फातकी आसलो तो ताची सोलवलो म्हणटा तो हांव जिणेन सोलवालो म्हणटा आवयचे मनिका सान मनिकाचें मागणें सांत आगोस्तीन आनी तो वापरता देव वापरून इगर मातयेच्या व्हडलो दोतोर करता ताका देव इगर आतां आमकां दोतोर नासता जाल्यार ताणें आगोस्तीन हाडली दोतोर उबी दोतोर पुरा ताची इगर माती शिकोवन आतां येतो मोठे बूक ताचे आमी शिकचे ताची दोतोर ताची फिलॉसॉफी ओलो बुद्धवंत पळय तशें देखून देव काय करता आमचे फेलियर तो टर्न करता टर्निंग ऑफ फेलियर इंटू सक्सेस फेलियर इंटू ट्रायम्स जैता आमची सोलवणी सोलवणी गुंडयता आमच्या जैताक वापरता आमकां जैत जोड दिता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आमी चिंता फेलियर म्हळ्यार नेगेटिव्ह म्हणून चिंता फेलियर म्हळ्यार समथींग नेगेटिव्ह फेलियर आसूंक तुजो म्हणून फेलियर नासतना कोणी म्हणी ओडलो जाल्लो आसा की खंयच्या सक्सेसफुलाच्या मनशा कडेन सांगा फेलियर आसातच आतां माय इतले बरे पोळे करता पयले तिचे पोळे दड हें जावना की तिकेशे बुकलांतले बरें जावना की मुदो जावना की कारण बाई तुवें पोळे बसतना सुरू बरें उकलाताले की पीठ तिका पातळ जावना आनी परत दड जावना की जाल्यात की ना आमी निदान बरे पोळे पळयता बरे पोळे फुगरे पोळे ते जाल्ले केदळा फुगरे पोळे पयले लाताड जाल्ले उपरांत मस्त लाताड जावन आनी उकला नासतना आंबोड जावन मागीर आमकां कळ्ळें दाळ इली म्हण करचे तांदूळ मोठा घालीचे ते मागीर कळ्ळें आमकां एक म्हूण सुरय तांदूळ घालीचे आनी सट्ट पयल्या वांटून उजो ते पावसाच्या दिसांनी आनी पुरो पयल्या वाटीचे पीठ सट्ट राती सकाळी पळय जाल्यार राती दोन उजो आनी गिम्याच्या दिसांनी सांजे गिपका दोन उजो कित्याक दगणे फुगोवन आंबट जावन मागीर सकाळी येताना पुलचाट जाता पातळ जाता पीठ देखून काय करचें
नितान राती दवरचे सकाळी घेवटन मदींचे पीठ बरो रेडी आसता पीठ रेडी आसता तशें वय हांवें पयलें तें हांव संजांत आसतना मस्त पीठ करचें तें करून इतल्या जाणां जायचें न्हय हांवें उठल्या तक्षण तेंच्या हाकयचें कित्याक कोत्ता म्हाका गिमाच्या मार्च एप्रील मे 3 महिन्यांत तोळ्यांचें पीठ सण्णाचें पीठ दवरलें हांवें तातूंत फुगोवन भायर येता पीठ मागीर आमी एक तोपलें म्हणून उसपोवचें उसपोवन दवरचें सांगता पदरा पण कांड दवरला म्हणून ती म्हणटा पदरा पयलीं आयला आपलें कांड दवरून गेलो हांव अर्दें कांड दवरचें शियाळे तोपले पळय तशें एक उठल्यार तशें आतां काल गजाल म्हळ्यार आमी शिकता शिकता लेखां भुरगीं मिस्टेक करून बरी बरी शिकोवन सुटतात हुशार जातात वय आतां पयलीं आमी हें करता म्युजिकान करतना मिस्टेक करतालो आतां तितले की मिस्टेक येनात फास्ट जातात आमी ट्रेनींग शिकता शिकयता म्हणटा वय आमी चिंता फेलियर म्हळ्यार नेगेटिव्ह म्हणून पूण बुदवंत चिंतात चुकीत शिकोवंक कोण पळय चुकीत शिकतात ती एड्डा गे बुदवंत बायबला प्रकार बुदवंत अंजेला प्रकार देवाचे उतार कितें म्हणटा म्हणयाच्या ग्रंथांत प्रोवर्ब्स बुक ऑफ प्रोवर्ब्स म्हणयाच्या ग्रंथांत 28:13 जो आपली पातकां लिपयता ताका सूख मेळना पूण जो ती उसारता आनी सांडटा ताका दया लाभता आळे थोडे उसार सांगायचे आणि ती सांडीचे त्या जळा देवाची दया लाभता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया पूण बुदवंत सुखी जावन शिकतात देव आद्य सुखी वापरता ताचो शेवट जारी करूं देव आमचो आद्य पूर्ण सुखी आमचो सुखी वापरता आणि ताचो शेवट जारी करूं प्रेज द लॉर्ड हालेलुया सुखी जावन शिकयता आमकां शिकयता 28:13 सुखी जावन आमकां देव शिकयता देखून सुखी करिनातल्यार तूं वाडा नाय तूं शिका नाय सुखी नातल्यार तूं वाडटाय की तूं शिकताय की तर भुरग्यांक आमी बॉल इतल्या सकयल पडोवंक आनी सुखी करूंक सोडयेत की सोडयेत शिकतात भुरगीं शिकतात मागीर करनात ती ल्हान सुखी करून भुरगीं शिकतात पडोवन तूं भुरगीं चलोवंक शिकतात बेगिनी आळे तशें भुरगीं शिकोवचें वय तशें देखून द फ्रीडम फ्रॉम द फियर इज द फ्रीडम टू ग्रो द फ्रीडम फ्रॉम फियर म्हळ्यार भियातावन सुटका म्हणल्यार आमी वाडोवंक आमकां सुटका मेळ्ळ्या बरी नाजाल्यार थोडी वाडना कित्याक सुटका ना आमी वाडना घरा भितर जाल्यार वाडटा आमगे भायर सोडून वाडटा आमगे ना फ्रीडम टू ग्रो वाडोवंक स्वातंत्र्य जायचें वय त्या झाडा वाडोवंक स्वातंत्र्य जायचें जाल्यार भियातावन स्वातंत्र्य जाय म्हळ्यार भियाचो कोणाक भिया आसा पळय ती भुरगीं वाडना कोणाक भिया आसा पळय तुमच्या भुरग्यांक तुमी सड्ड बँक घाल्यार ती भुरगीं वाडटात की वाडना तांकां फ्रीडम फ्रॉम फियर दिचें म्हळ्यार बऱ्या खातीर आमी शिकायचें भुरग्यांक हांव मारता हांव शिक म्हणून भुरगो व्हडलो जाताय मागीर तूं कारण कळोवंका तूं व्हडलो जाताय शिकल्यार तूं व्हडलो ऑफिसर जाताय मागीर आमकां अमेरिका वचत ऑस्ट्रेलिया वचत सिंगापूर वचत कोल बिल्डिंगां कोल पळोवंक वता तूं धाकटेर जाताय व्हडलो जाताय देव तुका पसंद करता म्हूण तशें भुरग्यांक कारण करचें तें करचें तशें तशें मोटिवेट करचें भुरग्यांक शिवाय तुका मागता तूं शिकताय तूं पाड जाताय तूं तें म्हणून तशें त्या भुरगीं बरीं शिकतात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून म्हाका बरें जावन तेका धाडाचें एक सांगणी हांवें डिक्शनरीचे काडली द फ्रीडम फ्रॉम द फियर इज द फ्रीडम टू ग्रो तूं स्वतंत्र जाता वाडोवंक तुका फ्री जाताय वाडोवंक फ्री जाताय ना वाडोवंक फ्री नाय देखून मिस्टेक करूंक आनी ल्हान मिस्टेक करूंक सोडची थोड्या भुरग्यांक हांव बापूय चोरी मिस्टेक करूं ती भुरगीं भियान खावचें ल्हान चुकी केली म्हणणी म्हणचे इट्स ओके माय सन म्हणाचे इट्स ओके डियर म्हणाचे ल्हान चुकी केल्या काम जाता आतां काले भुरगो आयलो वळून गेलो म्हजो बूक हांवें काय म्हणा इट्स ओके म्हणा डोंट टच इट डोंट पुल डावन लेट इट बी ओके मागीर चेरकाना पडूंक ना मातसो वडटालो बूक आनी परत एपली पडोवंक सोडला हांवें पूण अयो म्हणाली हांवें म्हणटा इट्स ओके म्हणाले देव आमचे फेलियर्स आमची सोलवणी वापरता आमकां मोटिवेट करता ते आमची सोलवणी वापरता आनी आमकां मोटिवेट करता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया एकल्या चिरप्या आमकां आमची सोलवणी वापरता देव आमकां मोटिवेट करता बरें एक हांवें म्युजिकान मस्त केलें आनी मिस्टेक ताचे बार समान आसले आनी मेलडी समान
ती सीडी कोण म्हणटा तशें अशें म्हणून आनी बरें जालें म्हाका आनी नाकात गे म्हणून हांव बसलो फेलियर जालें म्हणजे आनी म्युजीक करूंक जाता गे तें गे म्हणून पळोवन जालें म्हाका बेजार जालें म्युजीक करचें ना कोणना म्हणटाना तेच देवान म्हज्या मतीन घालें म्हळ्यार परतून म्हाका एक बसोवंक जाता देवान मोटिवेट बणी जाली न्ही हांव एक परतून करताना हांव एक करताना म्हणटाना कशें म्हणून तूं एक कालो तुज्या रुमान की बेन्न आयलो म्हणालो तुज्या रुमान कितें ताळो तूं येता तू कालें हांवें करनालो न्ही कसलें कंतार तें सांग म्हाका तूं एक कंतार म्हणून आलोय ओले कंतार गे म्हणालो तितल्यान म्हाका उडाता तें म्हाका उडात ना जालें हांवें केलां ते म्हाका परतून सांग म्हाका हांव ताका शब्द घालून बरें म्युजीक करता कोले बरो ताळो तुजो कोली बरी हांवें खंय तो ट्यून आयकोना म्हणालो गेलो आनी परतून बरयलो तो ताळो विसरून गेलो आनी बरयलो आमचे संगीत आसाय कितलो लोकांनी आयकलो 50,000 लोकांनी आयकलो 50,000 लोकांनी परच्या परत प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 50,000 तर हांवें म्युजीक सोडचें गी देवान म्हाका वापरलें म्हणजे फेलियर वापरलें मोटिवेट कर आनी बरें मागीर म्हाका इल्लें म्युजिकाचें इंट्रस्ट आनी बरें देवान चडयलें त्या फेलियर कांय बरें ना तशें जालें आतां मोटिवेट केलें देवान उर्ज आज एक लेक्चरर आयिल्लो ताका देवान शिकोवन जाल्ल्या उपरांत तो नाका म्हणून तो कामाक गेलो कामाक ताका मस्त कश्ट मेळ्ळे आनी म्हाका शिक्षणच म्हाका नाकात म्हणून जालें ताका थंय ताणें म्हणून सांगलें ओ त्या फादर बाणांनी म्हाका सांगिल्लें हांवें शिकाचें आशिल्लें फाटीं येयलो म्हणून सांगलें तूं काम सोडू आनी तूं MSc मॅथ्सान कर तूं इतलो हुशार न्ही गे मॅथ्सान कर म्हणून MSc जाल्ल्या रिजल्ट येवच्या पयलीं ताका एका कॉलेजीन काणयलो बरो सांबाळ दितात मागीर ते CET कोचिंग म्हणून परतून सांबाळ दितात CET कोचिंग म्हणून मागीर आनी एक कॉलेज कोचिंग म्हणून ताका दितात 2-3 कोचिंगां आसतात इस्कालांगे कोचिंग आतां ताका बरी एक सांबाळा तो म्हणटा ना हातान बसून सांबाळा कस ना आतां बसून तुवें कॉलेज कुस्टिल्ल्यान ताका कॉलेज कुस्टिली हुशार देखून तो म्हणटा म्हज्या फेलियर जेजून यूज केलें आनी म्हाका शिकयलें जैतात म्हाका बापा वयलें म्हणून देखून आमकां मोटिवेट करता आनी आमकां प्रोत्साहन दिता उर्जून वीस म्हणटात प्रोत्साहन दिता वय देखून मुणयाच्या ग्रंथांत 20 30 30 श्लोक आमी कठीण कश्ट जाल्यार मात्र आमी बदलाता आमी कठीण कश्ट आमकां मेळ्ळ्यार कठीण कश्ट मेळ्ळ्यार आमी बदलाता आमी बदलाता उजवाड दिसताना आमचो कडी उजवाड दिसताना न्ही कठीण कश्ट म्हणल्यार कश्टाचो काळोख म्हणल्यार आमी बदलाता उजवाड म्हणल्यार सकडी बरें जाल्यार आमी बदलना देवाचे उतार वाचया हां गाय करपी मार वायट धुवन काडटात खोड्यांचे मार अंतस्कर नितळ करतात आळे वयल्या बार मारल्यार तांदूळ कांय ना खोडे म्हळ्यार अर्थ करता न्ही ह्यो थोडी किड्यां बरी आसता ताका अशें धरचें ना ताका थापाल करचें खोड्यान म्हणटा ताचे किड्या बरी आसता त्या मासा भितर दिसतना भारी दुखता तांदूळ मारल्यार काय जाता अंतस्कर ताची दूख अंतस्कर आनी मुखार करना पाताक म्हणून अंतस्कर धुवन नितळ करता देखून थोडे फावटी आमकां कठीण मार थोडे फावटी आमकां चलोवन येता थोडे बिजनसांत आमी पडटा आळे बिजनस देवान दिल्लो ताका बरो करून जालो बरो जालो गो सगळें एकल्या कडून सिंगापूर सिंगण्णी कडून सिंगण्णा खंय गेला सिंगापूर गेला सिंगण्णा आनी म्हाका फोन करता पाता म्हजो बिजनस डावन आनी हांगा मागचें बिजनस वयर गेलो जाल्यार सिंगण्णा खंय गेलो सिंगापूर मलेशिया हाँगकाँग आता ना खावंक बारीक कश्ट येयल्यात उठलो सांग खावपाना तुमचें तुका तेंगी कळ्ळें गी आळे देखून देवान कोलो मार दिलो एक आतां तिका सुकून 200 प्रकार पाठ करताय तूं हांवें तुका बरो वाटे केल्लो असो करीत जालें तुवें पिडेस्तांक आश्रम बांदून तुका तूं येयल्लो दिवन पिडेस्तांची बिरमत पावून कितले आसना पोटाक ना तांकां तुवें तांदूळ पाणोवन दिवचें जालो ताका एक तांदूळ पाणें पठा दिवचें जालें तुवें कालें खंय सिंगापुरान थंय म्हणून लाग घालताय तूं सिंगण्णा म्हण ताका दुखट जाने मार दिलो आतां अशें कांय बिजनस गेल्ले कडेन चलोवणी म्हणटा चलोवणी म्हणटा आतां हांवें काल तेका मार दिला काल्याक आळे नितळ जावंक आनी बरो करून देवाचे वाटे घेवंक देखून ताका चलोवणी जैता वचोंक तुका मार दिता तशें चलोवन येताना देव तुजें पळय कळ्ळें कळ्ळें आतां देखून आमी कठीण कश्ट येताना कश्टाचो काळोख येताना बदलाता आतां तो बदलला आनी मुखार सिंगापूर वचचें प्रवचन जालां आनी सिंगापूर वचना आनी मासाची नाका आनी थंय वचना म्हणटा आतां आनी बिजनस सुरू जावना पळय तेका जाता तशें देखून देव तुजी चलवण येताना
देव तुझे गामान वाटता तुका नव्या डिरेक्शना वचोंक तुका गामान वाटता. ती वाट न्ही सिंगापुराची वाट न्ही, मासाची वाट न्ही, मासाचिंकरची वाट न्ही, जॉली करची न्ही आणि इमोरल लाईफ न्ही आणि अर्लीची न्ही म्हण तुझे इली वाट मागणे रजार येरांची दुखू कष्ट आयकोन इल्लो तांदूळ इल्लें तांकां वस्तू आनी हांगो पोटाक भुरग्यांक बूक ते प्रमाणे ही वाट तुवें जे म्हणून तेचें गामान गुंडयता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. न्यू डिरेक्शन वचूंक चलयता. देव सुलवणी वापरता तुझे नडते कॅरेक्टर बांदूंक उडावस्तो. केदाळ व्हडले व्हडले मनीस जाल्ले व्हडले सुलवणी यूज करून तुझे कॅरेक्टर बांदता. कॅरेक्टर बांदता तुझे कॅरेक्टर. आतां एकलो आसा तो प्रामाणीक मनीस, तो कसो प्रामाणीक जाल्लो? पयलीं तो दगलबाजी जालो. आतां तो पडून नाश जाल्ल्या उपरांत आनी म्हाका तें दगलबाजी पडनाका आनी हांव इल्लेशें तेंप बरें मर्यादेन प्रामाणीकपणे जिवन म्हजे बिझनस करता. आतां बरो बिझनस जाला वय बिझनस आमचें कॅरेक्टर बांदूंक आनी एकलो मनीस आसा पळय काणयले पयशे तक्षणाक दिता. तुजें रीण काणयलें जाल्यार दिता म्हणल्यार तारखेर तो दितात तो. तेजें कॅरेक्टर पळय चोपडे म्हणटा मेरून ज्यो आवड काणयल्ल्या वेळार दिता. तेजें कॅरेक्टर तो जेन्युइन ताचे उतार जेन्युइन म्हणून दोन काणय तशें. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. सोलवणी ताच्या पयलीं हांव मस्त सोलवणी आयली कोण येनासले. आतां तांचे कडी पाती येतात ताचे बरें चांगले आयकतात आनी वही दिवच्या पयलीं काणोवच्या पयलीं मस्त समजावन मागणें कर आनी परत वट्टू ना. पयलीं वट्टू करतालो आतां वट्टू करना. वय नाट्य बांदूंक टू ग्रो अप एंड टू बी मेच्युअर्ड. तुका सोलवणी येता टू ग्रो अप एंड टू बी मेच्युअर्ड. देखून तुज्या न्हवऱ्याक तुज्या जावयाक तुज्या सुणेक सोलवणी आयली तेन्ना हें कांय करा देवाड्या तिबिकल माग देव तुका दाखोवन दिता टू ग्रो अप एंड टू बी मेच्युअर्ड. वट्ट गुलोवचें वट्ट जावचें न्ही, मेच्युअर्ड जायचें तुवें. मेच्युअर्ड वे ऑफ फॉरगिवनेस दिवचें, तूं मेच्युअर्ड जायचें. कली सुखी केल्या बक्षीचें मेच्युअर्ड जायचें. यू नीड टू बी व्हेरी मेच्युअर्ड. रोमा घरांक बरयल्या पत्रांत 5 अध्यायी 3 and 4 5, 3 and 4 5 अध्यायी 3 आणि 4 वचन अपूर बायचें. आमकां देवान कश्ट सोलवणी येयल्या वेळार देव काय करता आतां धरता आमकां वाडयता. वी ग्रो and we get matured. We grow mature. 5 Romans 5, 3 and 4. तितलेंच न्हय आमच्या कष्ट अनवरांती आमी संतोष पावता. अळे तू कष्ट अनवरांती मेच्युअर पळय कितले मेच्युअर पळय. कष्ट अनवरांती तू मेच्युअर संतोष पावताय. तू आतां मेच्युअर जालाय गोता तुका. हे कष्ट अनवऱ्या वयले आज तो वयर पावलाय तू. कित्याक कष्ट अनवरा सोंसणीकायेक वाट करतात. सोंसणीकाय आमची तिरासण परतूंक पावता. आणि सोंसणीकाय दिता. कष्टांत तुका सोंसणीकाय मेळटा. उडोनपणा नाही तुडा निदान सोंसणीकाय सोंसून वताय. कामागारांक सोंसून वताय, येणे लेबरारांक सोंसून वताय, तेणे क्लायंट्सांक सोंसून वताय, येणे तुजे सगळ्यांक सोंसून वताय. तूं बरें कर. सोंसणीकाय जडबडा नाही सोंसणीकाय आसा. सोंसणीकाय आमची तिरासण परतूंक पावता आणि तिरासण आमच्या भरवशेचे मूळ जावंक पावता. म्हूण आमी जाणाव. प्रेज द लॉर्ड. देखून सोलवणी आयल्या क्षणा एक तूं वाडताय सेकंड काल म्हणल्यार काळीज मोवाळ जाता. आज कितले मनीस काळ चलवाल्ले मनीस बिझनसमॅन आहा काळीज मोवाळ दुर्बळ आयले की एक कोणी तांदूळ काडून दिलो. कोणा पटाक ना म्हणले की तांकां पटाक दिले. काळीज मोवाळ करता. It softens the heart. येरांच्या गरजांक तूं सेन्सिटिव्ह जाताय. एका सुणेक कॅन्सर जालें ती मांयक पळयल्या जायनासलें. आतां ती थंय घालपाक ती नर्स ती आतां सोडून तूं जावन आयली हांगा. कित्याक जावन आयली सांगा पळय. मांयक कॅन्सर जाला. तिका कोता कॅन्सर म्हणून काडलें किमोथेरपी काड म्हणून. तिच्या कश्टा वरवीं मांयचे कश्ट तिका कळ्ळ्या. तिका गर्भकोशाचें कॅन्सर जाल्लें. वय गर्भकोशाचें. आतां मांयक कालींक कूड वट्टेली कालींक नाकाच्या भितर कालींक ग्रोथ आयला. थंय काम सोडून थंयले तिचे साखरी करचे म्हणून. पयलीं मांयक पळयला जायनासलें. आतां म्हणलें एका तिच्या चलोवणी कश्टा वरवीं आनी एकल्याची दूख कळ्ळी. पळयागी काम सोडून थंयल्या. पुरो पदरीतलें काम केल्लें आतां न्हवरो एकलो पुरो हांवें मांयची सेवा करची नाका गे. कल उलाणे पळया आनी मांयक न्हाणयता पावडर घालता आनी काल पानपाडे केल्ले खंय आज परतापाडे केले. फोर मांडास खंय आज पत्राडे घाले तशें नमणेचे कृपया म्हटलें आनी प्रकट तशें
काळीज मोवाळ करता वय आणि सोलवणी आयल्या क्षणा आम्ही येरांची धरती करीना आम्ही काय करीना वय येरांची धरती करीना धरती करीना आता ती पोलीस हाडटा म्हजे कडेन कोण स्पिकल्यार सांगा फादर म्हाका काय लागी म्हणे मायक गरी करून दिवचे का ते फादर मायक गरयो तब येत फादर मागरियो ना करून मायक गरयो पातळ करून घात देखून तशें पळय कळ्ळें गे आतां जजमेंटल आमी जजमेंटल जायना हेरांची धरती करिना ते तशें तोशें हांवें अशें ते आमी जजमेंटल न्ही आमी ती जजमेंटल करना कोणाचे धरती करिना देवान सांगला धरती करिनाका म्हणून धरती करनाका म्हणून म्हाका ग्लॅड बायन एकल्या भयणीक जाप दिल्ली म्हज्या मोतीन अशी गेली आगी पळयतात कसो पवित्र आत्मा पळय तुमी काल उलयले चिंतनाका त्या घडी येता म्हणून कळ्ळें म्हणलें मग देखलें म्हणाले की हळे तुमच्या पदार तशें तुमच्या पदार अशें म्हणून सांगतालें आमच्यात वड आतां आसली ती आमच्यात तांदूळ आसली मागीर ती आतां दुसऱ्याचो मट्टी गेल्या ती आनी एक दीस ग्लॅडी बाय म्हणल्या म्हळ्यार ती अशी म्हणाली की देखून ग्लॅडी बायन म्हणा की तुमच्या पदार बशें तुमच्या पदार म्हणा तूं झडती करनाका म्हणा न्ही देवान काय जाप दितली आपण ह्यो दौडली आपण त्यो दौडली सकडी जाणा आली मनीस कशी आडम्या बरी जाली पण एकच तूं म्हळें धरती करनाका म्हणा धरती करनाका म्हणा म्हणून तशें देखून केदार पळय तूं तूं मेच्युअर जाताय तूं धरती करिना हेरांची धरती करिनाय वय मागीर काय म्हणटा म्हळ्यार आनीक म्हळ्यार तुका सोलवणी आयल्या म्हळ्यार देव ती सोलवणी वापरता आनी तुजे बिरमो तूं काळजांत बिरमो तूं सोदता आनी एकलो पडल्या लक्षात तुका बिरमो दिसता आनी एकलो पडल्या लक्षात बिरमो दिसता सोलवणी बिरमोत हेरांची बिरमोत Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. देखो नो फेलियर सोलवणी ताणे इतल्यार सोलवणी आयल्या तक्षण कॅरेक्टर आयले की मग कॅरेक्टर बांधतागी काळीज मोवाळ जातागी कुठले नाट्य कुठले सोलवणी आयल्या तक्षण येतागी सोलवणी आयल्या तक्षण येऊच येना तर तक्षण येना वय सोलवणी आयल्या तक्षण कॅरेक्टर जावन मॅच्युरिटी येना काळीज मोवाळ जायना बिरमोत काळजान बवराना बराना हे कशें नव्हते कशें सोलवणी थांव तूं शिकल्यार मात सोलवणी थांव स्टडी केल्या मात सोलवणी बरी तूं सोलवणी थांव शिकना जाल्यार तूं नासता ते सोलवणी थांव तूं आणखी वायट जाताय वयर येनाय सोलवणी थांव शिकायचें लर्न फ्रॉम युअर मिस्टेक लर्न फ्रॉम युअर फेलियर learn those who learn from your failure they grow they build their character it builds their character failure builds their character failures soften their heart so failure makes them non-judgmental they never judge others ते शिकल्यार ते बिलकुल सोलवणी थांव शिकल्यार हेरांक जज करना ते आनी सोलवणी थांव तूं बिरमोत जाता compassionate you become compassionate सोलवणी थांव शिकल्यार मात्र देखून सोलवणेक सारकी प्रतिक्रिया दिसय सोलवणे थांव शिकायचे तुझे कॅरेक्टर बांदून हाडटा तुजी लायफ मॅच्युअर करता दोन करीचे सोलवणेक सारकी प्रतिक्रिया दिजे तुवें सोलवणे प्रतिक्रिया दिजे करेक्ट प्रतिक्रिया तुवें तुका तितून काडून देवाच्या कृपेत वाड्याचे एक दुसऱ्यांक खालें म्हळ्यार तुवें शिकायचें हांवें अशें केलें वरी अशें जालें देखून हांवें पियोन उजो हांवें देवा थांव पयस वचून उजो देवा प्रथम स्थान दिजें म्हज्या बिजनसान म्हज्या लायफान म्हज्या फुटपान जाल्यार तूं सोलवनाय देवा पयलें स्थान मागीर हांवें अशें पयशे वायट करून उजो दुबळ्याची बिरमत पावाचें हें प्रकार तूं शिकताय हें शिकताना तुजे कॅरेक्टर बांदताय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया